अशें आसून एक स्थानीक पंच जो संजय नायक तुमचे पर्सनल आरोप करपाचें कारण कितें? पळय कशें आहा जाणा तेंगे मरे ह्या दिसांक गुळयो बिळयो घेवपाच्यो मातशें मिस जाल्यात. ते प्रेशर मातशें देंवता. प्रेशर देंवलो म्हणटकीर मागीर असली विधानां करप जातात कळ्ळें. आयज ते पळय जे पर्सनल एलिगेशन करता पळय तांकां हांवें क्लियरली सांगलें आसा, जर तुमचे कडेन जर लोकांच्या फाटल्यान रावपाक जर कॅपेसिटी ना, घरा बसून जर फक्त तुमकां बायटी दिवपाची आसा जाल्यार तुमी त्या पदाचेर लायक ना. आनी जेन्ना तुमी म्हाजेर जेन्ना पर्सनल एलिगेशनां करता तेन्ना तुमी स्वताचें आपलें कितें आसा तें पयलीं पळोवपाक जाय. हांवें जेन्ना उलयल्लो तेन्ना हांवें खुबशीं एलिगेशनां केल्लीं. जावं जी 17/1 सर्वे नंबरान जी गव्हर्मेंट जी लँड आसा ऑलमोस्ट 48,000 सुमार जात ती खंय एक्वायर केल्या, थंय CSR फंडाच्यान कन्स्ट्रक्शन जालां, हेजेर म्हाका स्पश्टीकरण मेळना. हेंय खंय तरी स्पश्ट करपाची गरज आसा. मे बी हें खंय सत्य आसा म्हणून तेजेर स्पश्ट करूं नासतलें. खुबशे गजाल्यो हे तो पर्सनल उलयलो, म्हाज्या धंद्याचेर उलयलो. हांव विदावट फार्मासी रन करता. म्हाजी स्वताची वायफ, म्हाजी बायल आसा ती फार्मासिस्ट, आनी तेका हांवें रिसर्च FDAन ते रेजिस्टर्ड आसा ते म्हाज्या फार्मासीन काम करता म्हणून. सो तो जे सांगता पळय हेका कांय तथ्य ना. ही फक्त जे आसा पळय ते पोके फार मारपाचो हेंचो संवय जाल्ले आसा. आनी जर तेका एकूच शिटकावणी दिता हांव, हे इतले हेजेर जावना. म्हाज्या कडेन भरपूर आमी असले फार आसा आमच्या कडेन, ते फार घातले न्हू हे आनी न्हू उरचे ना कळ्ळें न्हू. हांव तांकां इतलेंच सांगता, आमचें तोंड उगडोवपाक लायनाकात. जर आमी तोंड उगडयलें जाल्यार तुमकां न्ही ह्यो तुमचो प्रेशर खंय पावतलो म्हाका खबर ना. सो इतलें हांव सांगता की आमी जो हो प्रोटेस्ट आमचो जो आमी बंधाऱ्याकूच विरोध करपाक लागून स्टीक आसा, तितून पॉलिटिक्स हाडून हांगा लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करनाकात. जसो तुवें पयलीं असो मिसगायड करून करून हो गांव जो तसो पळय डिवायड केल्लो तसो प्रयत्न आतां परत करनाकात. आयज हो गांव एक जाल्लो आसा, गांवचे लोक सगळे एकठांय येयल्ले आसा. आयज परत ती स्थिती हाडनाका. आयज हो जो गांव ह्या बंधाऱ्याक लागून हो ज्या विरोधान आमी सगळे जे एक जाल्यात, हो एकवट असोच दवर. तुका जी पॉलिटिक्साची जी पळय गरमी आसा पळय, 3 फाटी निवडून येयलो, हे येयलो ते येयलो सांगता पळय, ते 3 फाटी ह्याच लोकांनी हाडलेलो आनी 4थ्या फाटी ओडोवपाची कापास्ताद ह्या लोकां कडेन आसा. तुका कळ्ळें न्हू. हे तुका ती 3 फाटी येयल्लो 4 फाटी येयल्लो ही काणयो आतां सांगपाच्यो बंद कर. अशें 3 फाटी 4 फाटी येयल्ले ते कशें तेंची मागीर परिस्थिती जाल्या ती आमी पळयल्लो आसा, इतिहास पळयल्लो आसा. सो इतलेंच सांगता, जर तुमकां पर्सनल आनी तुमी म्हाजेर पर्सनल एलिगेशन केलें म्हणून हांव तुमकां भिवपाचें ना, हें तुमकां हांव पयलीं क्लियर करता. आनी ह्या गांवांत जेन्ना तुमी म्हाका म्हणटा भायलो येवन जर ह्या म्हणटा न्हू, जाल्यार हो गांव म्हाज्या आवयचो मामालो गांव. म्हाज्या आजे वांगडा हांव भुरगेपणाच्यान ह्या गांवांत रावल्लो आसा. जर म्हाजे वांगडाचे जे भुरगे आसा हे गांवचे तांकां खबर आसा, आमी वांगडा हांगा खेळटाले, ह्या फाटल्या ग्रावंडार आमी खेळटाले. हे जे हांगा बसले ते म्हाजे कितलेशे जे फॅमिली, म्हाजे रिलेटिव्स, तेजे गांवचे गांवकार आसतले, ते तेज्या खातीर एक गांवचे लोक आसतले. म्हाज्या खातीर हे रिलेटिव्ह, म्हाजे रिलेशन आसा, म्हाजे माम आसात हांगा इतलेशी कितलीशीं घरां पयलीं जाल्यार. सो तेणें म्हाका ह्या गांवच्या बद्दल जे म्हाजे नाते आसा ते सांगपाची गरज ना कळ्ळें न्हू. आनी हो जो बंधारो आसा हो एक मिराबाग पुरती गांवाचो ना, हो 3 मतदारसंघांक रिलेटेड आसा. आनी हांगा सगळ्यांक हक्क आसा हांगा येवन आपले प्रश्न मांडपाक. आनी जर तुका जर दिसता आपल्याचेर जर पर्सनल उलयता जाल्यार फाल्यां रिजायन कर, घरा बस, तुजेर कोण उलोवपाचो ना, हें पयलीं तुका सांगता. संजय घाले की ऑफ द रिकॉर्ड खबर ना, पूण तुजे कडेन मेळ्ळो आनी तूं आपल्याचें उलयना, आपूण चुकलो आनीक आपूण तुजे हेजे मुखार उलोवपाना, अशी घडामोडी जाल्या खरे काय खोट? ना पळय कशें आसा, हांव आयज एक RTI दिवपाक पंचायतीन गेल्लो. सो थंय तो म्हाका थंय मेळ्ळो. सो थंय हांवें ताका क्लियरली म्हाजें जें कितें आसा तें सांगलें, तूं पर्सनल केलां हांव. सो ते टायमार थंय तेणें सांगलें की आतां आपूण तुज्याक पर्सनली उलोवचो ना, नाल्यार हें जावचो ना कळ्ळें न्हू. बट हांवें आयज म्हाजें क्लॅरिफिकेशन दिवपाचो कारण कितें, तो म्हाज्या कडेन काल म्हाजेर उलोवन गेल्लो आसा आनी आयज ते लोकांनी पळयल्लें आसा. सो म्हाकाय म्हाजो जो स्टँड आसा हो क्लियर करपा खातीर हांव उलयल्लो आसा. जर म्हाका कांय ना, म्हाका जर तेणें म्हाजें पर्सनल कांय ना रे, आमी कसले 2 नंबराचो धंदो करूना, आमचें कांय इल्लिगल ना आनी आमी कोणा खंय चोरूंक वचना. सो म्हाजें पर्सनल कितें उलयलें म्हाका फरक पडना. तुका गोवा स्पंचा कडेन बी कितें हप्तो बी येता म्हयन्याक? कोणाक? संकेत मग कितें येता म्हाका पळय पयलीं सांगपाचो म्हणल्यार जी गोवा स्पॉन्जीची फॅक्टरी आसा पळय, तो जागोच आमचोच जागो, तो आमीच विकला जागो कळ्ळें न्हू.
थंयचे कितें फॅक्टरीन पळय आयज परिस्थिती पळयली जाल्यार आमकांच वचपाक गेटीर थंय सांगचें पडटा भितर वयतलो जाल्यार ही परिस्थिती आयज थंय आमची जाल्ली आसा कळ्ळें न्हू. गोवा स्पॉन्जा कडल्यान कोणाक कोणाक हप्ते येता, गोवा स्पॉन्ज सोड त्याच्या भायल्यांनी बी कोणाक कोणाक हप्ते येता, खंय खंय येता ते सगळें खबर आसा. तुका सांगलां मरे CSR फंडाच्या अंडर तुमकां खबर आसा एवरी टायम ग्रामसभेन CSR फंड म्हणटा तो एवरी टायम हांव बोवाळ मारतालो हाडा म्हणून. आनी हे खबर आहा आतां CSR फंड जर स्वताच्याच हितून जर यूज जावपाक लागलो जाल्यार ऑब्वियसली आतां ती पब्लीक प्रॉपर्टी जाली. आतां थंय वचून कोणेय यूज करपाक जाता, ती केन्नाय यूज करपाक जाता. CSR प्रॉपर्टी आमचे सावड्डे पंचायत एरियेचे लोक आसा CSR फंड जो आसा तो खंयचे तळपडार येयला आमी आयकला कितपत खरें आसा? कितें म्हणटा तेच सांगता न्हू तुका. जो सर्वे नंबर तुका आतां सांगलो थंयच आसा तो. आतां तुमी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन तुमचेंय काम आसा एज अ मिडिया म्हणून जावं कोण आसा ते तुमी कितें आसा तें इन्व्हेस्टिगेशन करा. फोट आसा जाल्यार संकेत फोट म्हणून सांगा. सिंपल. अशें आयकूंक येता की खूब कडल्यान तुका ह्या प्रकरणांतल्यान फाटीं सर म्हणून दबाव हाडपाचो प्रयत्न जालो, सेट करपाचो प्रयत्न जालो. खंय तरी तूं सेट जायना म्हणून आतां खंय तरी तुजेर आरोप करप की तूं गांवा भायलो लोकां मदीं तुका फूट घालपाक पळयता. ना पळय तुका पयलीं सांगपाची म्हणल्यार आयज पर्यंत हो हांगा कार्यामारा मारवो आसा त्या मारवाच्यान शपथ घेवन सांगता म्हाका जर कोणाचो आयज पर्यंत कापस्ताच जावना म्हाका फोन करून म्हाका सेट करपाची. आयज पर्यंत म्हाका तर कोणें तुमकां मेसेज दिल्या ती म्हाका खबर ना पूण आयज पर्यंत म्हाका तर कोणालो फोन येवना बाबा तूं हांगसरल्यान फाटीं सर म्हणून. ही म्हाका दिसता कोणाक कापस्तादूच जावची ना ह्या हेचेर रावपाक कळ्ळें न्हू. आनी म्हाजो स्टँड हो क्लियर आसा. हांव पयलींच्यान रायट फ्रॉम फर्स्ट ह्या बंधाऱ्याक विरोध करता, आयज पर्यंत विरोध करता. जर फाल्यां सकाळीं जर कोणीय आसूं तो कोणीय आसूं जर म्हाका जर हें करपाक येतलो हांव क्लियरली ताका म्हाज्या धांवडून घातलो म्हाका हेजेर फाटल्यान सरपाचें ना आनी म्हाका सेट करपाक कोणाकूय कापस्ताद ना हे क्लियर आसा. संकेत एक लास्ट प्रश्न जाता तुका की तो म्हणटा की हे लोक जे बसल्या पळय आंदोलनात ते आपले लोक म्हणजे हेजर तसो आसा की लोकां भितर झगडी लावपाची, वाड्यार झगडी लावपाची, हे पंचाचे सगळें हें चल्लें काय कितें षडयंत्र? आपले लोक म्हणल्यार आपलेच न्हय रे आमी सगळे आमी तेकाय तोय आमचोच. आमी केन्ना ना म्हणटात. हे गांवचे आमी सदांच म्हणटा हे गांवचे लोक आसा ते सगळे एकवटानूच रावपाक सगळे आपलेच. पूण आपले लोकांक जेन्ना त्रास जाता तेन्ना आपल्यानूच पावपाक जाय न्हय रे. आपल्या लोकांक जर त्रास जाता जाल्यार जर तूं जर घरा बसला जाल्यार तो आपलो मनीस कसो जालो. आतां तेजे आपले मनीस जर हांगा बसल्या तेज्या दारान जर इतले दीस बसता जाल्यार तेका आपलेपण दिसना. आपलेपण फक्त बायट दिता तेन्नाच आपलेपण दिसता. सो आपलेपण हांगाय दिसपाक जाय. तेजे जर काम आसलेलें इतले दीस जर तेका त्रास जाता जाल्यार 30 दीस हांगा कित्याक बसताले. तो 15 दिसान येन्ना स्क्रॅप लेटर हाडटालो मरे. तो आमकां सांगता मरे गणीत गांवकारा कडेन आमदारा कडेन कितें काम आसल्यार आमचें काम तो करता म्हणून. तेका एकूच सांगलां म्हाजें काम करपाची गरज ना. जर तेका इतलें वडटा जाल्यार हे आमचे 4 जाण जे भावांक तेजे गांवचे भाव तो आपले जे म्हणटा पळय तेंचेर केसी घातल्या ते फाटीं घेवपाक लागला. सिंपल आहा. हेजे पयलीं तो म्हणटालो पावसकर आपलो म्हणटा आतां गणेश आपलो म्हणटा. ह्या मनशाचेर विश्वास दवरपा ह्या लोकांनी पळय आतां ते लोकांचेर आसा तेणी विश्वास दवरपाचो काय ना दवरपाचो कळ्ळें न्हू. हे जे आपले म्हणून आतां तो लोकांकूय आपलेच म्हणटा पूण लोक दारान हांगा 30 दीस जाले बसल्या. सो हेजेर विचार करपा सारक्यो गजाली आसा ह्यो. सो लोकांनी हेजेर विचार करपाचो गरज आसा. आमीच परत सांगले जाल्यार त्यो पॉलिटिकल जातल्यो. सो म्हाका आनी हांगा पॉलिटिक्स करपाचें ना. हांव तुमकां आयच्यान क्लियर करता की हो जो आमचो बंधारो आसा तो गांव राखपा खातीर जो प्रोटेस्ट आसा, गोंय राखपा खातीर, आमची न्हंय राखपा खातीर, आमचो जे गांवपण आसा हें गांवपण राखपा खातीर हो प्रोटेस्ट आसा कळ्ळें. आनी आमी हेजेरूच रावया आनी हो बंधारो आमी स्क्रॅप करतलो हो हितून नो डावट. केन्नाय ना हो बंधारो जातलो आनी ह्या बंधाऱ्या वांगडा कितले जाण स्क्रॅप जाता तेय तुमी पळया. अभिजीत